आयज आयतार सकाळीं 7:50 ही मोटरसायकल घेवन कर्नाटकाच्यान एकटो गोंयान येवपा येतालो आनी ही चड करून मडगांव स्टेशन आसा मोटरसायकल अशी दिसता. ही जी मोटरसायकल जेन्ना येताली तेन्ना गॉड गिफ्ट वॉल आसा तेजे सकयल हायवे आसा आनी हायवेचेर फुल्ल सकरो पडिल्लो आनी ह्या सकऱ्यान हो मोटरसायकल रायडर आसा ताजी मोटरसायकल स्लीप जाली आनी तो पडलो आनी बरो पयस पडत गेलो आनी रस्त्यार व्हडले व्हडले फातर आसात तुमकां दाखयता ते हांव आनी त्या फातरा आपटून तो सायडीच्यान पडिल्ल्यान ही मोटरसायकल अशी डॅमेज जाल्या पळयात तुमी पळोवपाक शकतात. ताका मातसो माल लागला, व्हडलो लागलो ना, मनुश्यांनी कांय ना, पूण हातूंत जालां कितें की रस्तो सुरक्षीत दवरपाचें PWDचें काम, पूण रस्त्याचेर फातर सकरो पडिल्लो त्या रस्त्या मदीं आनी ताका लागून हो एक्सिडेंट जाला अशें लोकांनी उलयलां. पूण हे खंय तरी रायड करपाक गेल्ले आनी कर्नाटकाच्यान गोंया येताले, पूण हाजी मजा अशी आसा की हाजी नंबर प्लेट आसा, ती नंबर प्लेट हांगा फाटल्यान उरपाची, पूण ही नंबर प्लेट खंय खाचीन आसा, पळोवपाक शकता खाचीन दवरल्या नंबर प्लेट. आनी अशें करून जर हे रायड करपाक वतात आनी तेन्ना खंय कोणाक एक्सिडेंट जावन उडयलो, कोणी गाडी व्हांवन पडलो जाल्यार हाका जबाबदार कोण म्हूण कळना. आतां गोंयच्यान कर्नाटकाक वतलो किंवा कर्नाटकाच्यान गोंयान येतलो तेन्ना एक गेट लागता, गेटीचेर कॅमेरे बसयल्ले आसात, पूण हांकां कोण चॅक करनाका कितें म्हूण लोकांनी आतां प्रश्न केला. कारण एक गरीब मनीस जर कोणी विदावट हेल्मेट वता जाल्यार ताका आडोवन भरपूर त्रास केलो वता, पूण ह्या पयशेकार बापायल्या भुरग्यांक कोण आडोवच ना काय कितें, कारण काय कायदो प्रत्येकाक वेगळो आसा हें बी कळना अशें आतां लोक उलयतात. म्हजें नांव सनी कोस्ता आनी हांव आसा आयज दापोड रोडाचेर गॉड गिफ्ट फॉर आसा तेजे सकलच आसा. आज तुमी पळयला हे कितले शार्प टर्न आसा ते. आज जालें कितें, सकाळ फुडें 7:30 एक रायडर तो म्हाका दिसता कर्नाटकाच्यान गोंयान येतालो, थंय इल्लोसो मातसो वॉल्तार भायर गेलो आनी स्लीप जालो आनी पडून हांगासर येवन पळयला तुमी ह्या फातराक हाडलो. हो फातर हांगा आशिल्लो, त्या फातराक हाडलो. आतां हो फातर पळय कितले भायर आसा तो. फाटीं कितें जालें, जेन्ना केबलाचें काम चलतालें पळय, हांगासर एक केबलाचें काम चलता तेन्ना हांवें त्या JCB वाल्याक सांगलें हें फातर काड म्हूण. तरी सुद्दां ते फातर हिंगा दोन गेले. आयज तो रायडर आड्डोन पळय हो फातर थंयच्यान पावला. बरें जालें ताका कांय जावं ना, देवा कृपेन तो साल्वार जालो. पूण जरी तर ताका तकली तेजी आड्डोन तर फातरा आड्डोन मेल्लो, हाका जबाबदार कोण आहलो? जाल्यार PWD जे हायवे आसा तांचें लक्ष हाजेर आसा काय ना हो म्हाजो तांचे कडेन एक प्रश्न. ह्या फातराक आड्डोन आज ती मोटरसायकल डॅमेज जाला, हाका जबाबदार कोण? PWD काय आनी कोण? जेन्ना हे केबलाचें काम चलतालें तेन्ना आमी ताका परत रिमांड केलें तूं फातर काडून उडय म्हूण. आतां कितें जालां, हो रायडर पडलो म्हूण आमी हायलायट करता कितें अश्यो ह्यो डिस्क्रिपन्सी कितल्योच आसा रोडार गेल्यार खुबशे कडेन मेळटा. तर जाता तितले बेगीन ताबडतोब PWDच्या आनी हायवेच्या AE कडेन विनंती करता तुमी जाता तितले बेगीन हे रोड क्लियर करचे आनी लोकांक बरे तरेन हे कशें राह दिवचो. मंत्री आमदार जेन्ना रस्त्यांतल्यान वतात तांकां मुखार पुलीस, फाटल्यान पुलीस उरतात आनी ते सुरक्षीत वतात. त्या टायमार मोदी कोण आल्यार ताका सायडवेज करून हकलून लावतात, कारण हे सुरक्षीत वचचे म्हूण. पूण जे लोक टॅक्स भरतात, जे लोक बाकीचे सगळे टॅक्स भरतात ते मात सुरक्षीत ना. आयज काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक दापट म्हणटा ती काही रायडर मोटरसायकलीन जाले कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक, गोंयचेच ते, आनी ताची मोटरसायकल खंय तरी स्लीप जाली आनी तो झरकडत आयलो आनी हांगा पडलो. आनी जेन्ना हांगा पडलो तेन्ना तेगे फातराचेर पडिल्ल्यान मोटरसायकल मोठ्या प्रमाणात डॅमेज जाल्या. आयज प्रत्येक कडेन पुलीस तालो मारपाक रावतात, प्रत्येक कडेन फायनीची तरतूद केल्ली आसा, केल्ली आसा. पूण हे जे फातर रस्त्यार आसात ते काडपाचे कोणे म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. कारण ह्या फातरांक लागून खुबशे एक्सिडेंट जातात, लोकांचो जीव वता, पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी खंयच लक्ष घालना. आयज आमच्या गोंयांत डबल इंजीन सरकार आसा, पूण लोक डबल सुरक्षीत नात, सिंगली सुरक्षीत नात. खंय दिसान दीस एक्सिडेंट जातात, कोण तरी मरतात. ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की हे जो रस्त्याचे सायडीच्यान फातर बी आसात ते काडात आनी रस्तो सुरक्षीत दवरात. त्याच बरोबर जी आयज मोटरसायकल हांगा पडली ती आमी बरी करून चॅक केली. पयल्या तेज्या
मुखाल्लो पंख आसा त्या पंख्याचेर वयर ताणें नंबर प्लेट घाल्या, कारण ही कोणाक दिसना. आनी फाटल्याच्यान नंबर प्लेट आसा ती खाच्चीन भितर घाल्या, ती बी कोणाक दिसना. आनी जेन्ना अशे हे रायडर नंबर प्लेटी कशा कशे घालतात, गव्हर्मेंटाचे रुल्स पाडनात, आनी त्या टायमार ते येतात, कोणाक उडोवन गेले जाल्यार हाका जबाबदार कोण. आयज हो रायडर मडगांवच्यान कारवार गेलो, कर्नाटकाच्यान गोंयान आयलो, पूण आमची पोळे गेट आसा, ह्या पोळे गेटीचेर पुलिशेन तागेली नंबर प्लेट कित्याक चॅक केली ना म्हूण लोकांक प्रश्न. कारण नंबर प्लेट आसा ती क्लीन आनी दिसपाक जाय आनी वेवस्थीत जाग्यार आसपाक जाय. तो जागो गव्हर्मेंटान ठरयल्लो आसा. फॉर एक्झाम्पल आमचे दोळे तकलेक आसतात, ते जर हड्ड्याक उरले जाल्यार कशें दिसतलें. अशीच परिस्थिती जाल्या. ज्या जाग्यार नंबर प्लेट लावपाक जाय ती नंबर प्लेट जाग्यार लायनात, खंय तरी खाचीन लायतात, खंय तरी नाकाशे कडेन लायतात. आनी पुलिशेन आडयल्ल्या बुट्टो आपण लायली मरे, हे पळय हांगा लायल्या, पूण तिचो एक अमकोच जागो आसता, त्या जाग्यार जर नंबर प्लेट ना जाल्यार तांचेर कारवाई करची अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.